जी डिफरंट जमात्यो भितर आसा आनी हेजो एकूच उद्देश आसा की ईद जी आसा ही ऑलरेडी लागीं पावल्या आनी थोडें रिलॅक्सेशन जें आसा एज पर द हें कोरोना गायडलायन जाल्यार तुमी पळयलें आसता आमचो मेजर इशू जो आसा आयज गोंयभर जो आसा तो कुर्बानीचो आसा आनी ताका लागून मुख्यमंत्रीची जी आसा आमी आयज भेट घेवन भारतीय जनता पार्टीचे मायनॉरिटी मोर्चा हेंचे तर्फेन जे आसा मुख्यमंत्रीची भेट घेवन कशे तरेन जे आसा मुखार वचन आमचो कुर्बानीचो जो इशू आसा ऑलरेडी मीट कॉम्प्लेक्स गोवा मीट कॉम्प्लेक्स जे आसा हें चालू आसा आनी तें चालू आसतना पसून आमी कशे तरेन कोविडाचे गायडलायन जे आसा कशें फॉलो करून ईदूय जी आसा ही बरे भशेन जावन लोकांक खंय डिस्टर्ब न करून कोवीड सिच्युएशनान गोंयकारांक कोणाकूच डिस्टर्ब न करून जी आसा ईद ही भशेन बरे भशेन जावची हें सगळें आमी मुख्यमंत्री कडेन मांडपाक गेल्ले आनी आमकां खात्री आसा की मुख्यमंत्री जो आसा हेजेर विचार करतलो आनी इमिजिएटली जे आसा सगळे ऑफिसर जे आसा हांकां गायड करून हांकां आपूण जे आसा सांगतलो आनी डायरेक्शन दितलो की कोवीड गायडलायन जे आसा हे पाळून जे आसा मुस्लीम कम्युनिटीचे जे भाव आसा हेंचे सगळ्यांची ईद जी आसा हे सक्सेस जावची म्हणून कित्याक गोंयांत जी आसा ही आमची जी हार्मनी आसा हिंदू मुस्लीम आनी कॅथलिक्स हे हार्मनी जी आसा ही मेनटेन रावपाक जाय आनी ताकाच लागून आमी परतून परतून सांगता की खंयचीच कम्युनिटीची जी आसा कोणाकूच त्रास न जाता कोविडाची सगळें गायडलायन जे आसा हें पाळून जें आसा ईद जी आसा सक्सेस करप हेंच आमचो मुद्दे मुख्य उद्देश जो आसा मुख्यमंत्रीक भेट करपाचो आसलो आनी म्हाका दिसता तो जो आसा फाल्यांचे मदीं जें आसा हें क्लॅरिटी मेळटली आनी आमकां दिसता की ईद जी आसा ही सक्सेसफूल जातली मीट कॉम्प्लेक्स बंद आसा मीट कॉम्प्लेक्स ना मीट कॉम्प्लेक्स जें चालू आसा जेन्ना कोविडाचें हें सगळें बंद आसलें तेन्ना मीट कॉम्प्लेक्सूच जें आसा बंद आसलें आतां मीट कॉम्प्लेक्स जेन्ना दुसरी शॉपां जीं आसा ओपन जाल्या जें टायमींग जें ज्या प्रमाणे पाळ्ळां त्या प्रमाणे जें मीट कॉम्प्लेक्सूच जें आसा हें ओपन आसतलें हायकोर्टाचें थोडें डायरेक्शन आसा कुर्बानी करता आसतना तें डायरेक्शन जी आसा तेंय आमी पाळटले आमचे जे ऑर्गनायजर आसा ते हें सगळें ऑर्गनायज करता तेय हायकोर्टाचे जे आसा गायडलायन ज्यो दिल्या तेय आमी पाळून जे आसा जे मार्गदर्शन आमकां दिलां हायकोर्टान ते आमी करून जे आसा ही सक्सेसफूल करता मेन आतां प्रॉब्लम कितें तुमकां कितें प्रॉब्लम अशें प्रॉब्लम म्हळ्यार की कोवीड सिच्युएशन आसा हें जें ईद जें आसा कोवीड सिच्युएशनान जावपाक लागलें लोकांक खंय तरी त्रास जावपाक जायना रॉंग मॅसेज वचपाक जायना दुसरी कम्युनिटीक दुसरीचे आमचे जे लोक आसा आमचे जे भाव आसा हिंदू आनी कॅथलीक हांकां खंय तरी रोग मॅसेज जावपाक जाय थोडे लोक जे आसा प्रूव करता गोंयांत जे आसा हार्मनी जी आसा ही खंय तरी डिस्टर्ब करपाचे प्रयत्न जे आसा गोंयचे जे आसा भायले लोक थोडे येयल्या ते जे आसा ट्राय करता सो हेका कम्युनल हार्मनी जी आसा गोंयची ती मेनटेन करून जी आसा ईदूय जी आसा करपाचे हे आमचो मेन आसा आनी मुख्यमंत्री करपाक फोन करता दिसता सी सोसायटी जी आसा हेजो मेन आमचो जो काम आसता की कम्युनिटीन जे आमी जेन्ना रावता डिस्टर्ब करता म्हणजे थोडे जे लोक आसता जेंची मेंटेलिटी सी जेंची मेंटेलिटी आसा हार्मनी डिस्टर्ब करपाची जाय आयज आमी तेंकाय सांगूंक सोदता की आमचो जो ईद करपाचो जो हें आसा हो जो आसा पयलींच्यान ट्रेडिशन आसा हितून कांय आमी नवें करिना सो ताका लागून सांगूंक सोदता की आमी ज्या भशेन आमचे हिंदू मुस्लीम भाव गोंयांत जे आसा ईद सेलिब्रेट करताले तशेंच जे आसा ईद जे आसा सेलिब्रेट जातले डेफिनेटली जे मुख्यमंत्रीचो जो मेन उद्देश आयज बीजेपी मायनॉरिटी मोर्चाची मिटींग जी आसा ही कॉल्ड अप केल्ली मुख्यमंत्रीन आनी हेजो उद्देशूच तोच आसा की भारतीय जनता पार्टीन जे आसा सर्वसमान जे आसा आयज सगळे कम्युनिटीचे आनी धर्माचे लोक जे आसा हांकां वांगडा घेवन मोदीची जें हें आसा सगळ्यांक घेवन मुखार वचपाचें त्या उद्देशान जे आसा आयज जे आसा मिटींग कॉल केल्ले मुख्यमंत्री एक क्लॅरिटी दिवपाक लागून की खंय तरी जे कसलोच जो त्रास जो आसा ते सोसायटीक जावचो न्हू आनी अपार्ट फ्रॉम द कुर्बानी आनी कितें इशू आसा आनी डिफरंट डिफरंट इशूज आसा आतां एम्प्लॉयमेंट जे आसा आयज तुमी पळयलां आसतलें की आयज एम्प्लॉयमेंट जे आसा आयज जॉब जितले येयल्ले कडेन आसा जायते कोण आमचे जायते मायनॉरिटीचे भुरगे आसा हेणी आयज एप्लिकेशन दिला मॅरिटाचेर जे आसा भुरगे जे सिलेक्शन जातले आमी मागला मुख्यमंत्री की थंय जे तुमी मॅरिटाचे आमचे भुरगे कोण मायनॉरिटीचे आसत जाल्यार तेंकां तुमी कन्सिडर करचे म्हणून केजरीवाल येवपाचो पयली सद्या तुमकां एक सांगूंक सोदता हांव की अरविंद केजरीवालाची जी नौटंकी जी चल्ल्या गोंयांत ही नौटंकी जी आसा म्हाका दिसता अरविंद केजरीवालान बंद करपाक जाय हेचे कारण हे की अरविंद केजरीवाल जो आसा आप जी पार्टी आसा दिल्लीची थंय आल्का लांबा म्हणून जे आसा हे काँग्रेसचे जे आसा आमदार आसले हेका तेणें आपली पार्टीन व्हरोन जी आसा ती आम आदमीचे टिकेटीचेर जे ती इलेक्शन झगडलें आनी ते आम आदमीचे जे पार्टीचेर जे आमदार जाले आतां म्हाका हेका सांगपाक जाय
एका केक जो आसा आमच्या आमदाराचे दारान आणि कोणाचे आमदाराचे दारान यांना केन्ना वरपाचे? अरविंद केजरीवाल आणि गोयचो जो यांचो अध्यक्ष आहा कन्व्हेनर आसा आणि केन्ना जे आसा केकी वाटपाचो एका अधिकार आसा. यांका मॉरल राईट जो आसा केन्ना आसा? यांका मॉरल राईट केन्ना आसा? सपोज यांची पार्टी एकूय मनीस, हांव अजून परतून एक पाटी सांगता, अरविंद केजरीवालाचे पार्टीन एकूय मनीस समज भायले पार्टीचो जॉईन जावना, तो एमएलए, तो किंवा एमपी नॅशनल लेवलाचेर जावं आणि खंयचे त्यांचे लेवलाचेर जर समज जाला, एक समज मनीस समज जॉईन जावना, म्हाका समजता की अरविंद केजरीवालाक पूर्ण अधिकार आसा कोणाकूय वचून केकी खावपाचो. हे जे केक खावपाचे अरविंद केजरीवालान कितें नाटक कमेस केला गोंयान, हे नौटंकीबाज जे म्हणटा हांकां, हे म्हाका दिसता खंय तरी बंद जावपाक जाय. कित्याक हेंचे स्वता हेमी जे हाडल्या भितर हे सगळे जे आसा दुसरे पार्टीचे, दुसरी पार्टीचे जेन्ना तूं हाडटा तुका अधिकार ना दुसऱ्या कडेन घरा कडेन वचप, तांकां केक खावप. तुमी कितें कितें सांगूं सोदता? ह्या दिल्लीकार जे आसा आयज गोंया मदीं फूट घालपाक लागला, ब्रिटीश पॉलिसी, डिवायड एंड रूल, आयज कोण झगडूं लागल्या? गोंयकार गोंयकाराच्या घरां केक खावपाक वयता, क्लॅश जावपाक लागल्या. ते थंय दिल्ली वचून सुशेगाद मजा करता, कोण स्पोक्स पर्सन येयलो तो रिटर्न गेलो, आतां हो येता गोंयान. सो हांव हांकां इतलें सांगूं सोदता की तुमी जे डिवायड एंड रूल पॉलिसी जी गोंयान करपाक प्रयत्न करता हे बंद करचें, आणि तुम्ही खऱ्यानूच जेन्युइन तुमची पार्टी असा तर तुवें क्लीन फाल्यां सांगचे, फाल्यां प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन अरविंद केजरीवालान हे क्लियर करचे की एकूय मनीस हेजी पार्टीन जे आसा काँग्रेसचो बीजेपीचो दुसरी पार्टीचो हाणें घेवना म्हणून. तेन्ना अरविंद केजरीवालाक हे सगळे नौटंकीबाज जे आसा हे जे काढल्या भायर, हांकां सगळ्यांक कोणाच्या घरा कडेन वचपाक जे अधिकार आसा म्हणून. म्हाजो शेवटचो प्रश्न, आयज काँग्रेस प्रेसिडेंट अजित कोडणकरान एक स्टेटमेंट केला की आम्ही 26 आम्ही निवडून हाडटले म्हणून नॅशनल काँग्रेस अध्यक्ष तो स्टेटमेंट दिता. ओपोजिशन लिडर जो आसा दिगंबर कामत त्याचे परते करता, दिगंबर कामताचो स्टेटमेंट घे, अध्यक्षाचो स्टेटमेंट घे. रवी नायक एक सांगता, सार्दीन एक सांगता, रेजिनाल एक सांगता, स्टेटमेंटाक कसलीच क्लियरिटी ना. एक सायडीन म्हणटा गोवा फॉर पार्टी वांगडा आमी वयतले, एक सायडीन सांगता एनसीपी वांगडा वयतले. क्लियरिटी जी आसा आपली कुस्तार आपल्या बळाचेर जी आसा इलेक्शन झगडपाची ताकद हांकां समज आसत जाल्यार हेणी आपली कॅन्डिडेट पयली डिक्लेर करचे. हे कॅन्डिडेट डिक्लेर करिना, हे जे फक्त जे प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन जे लोकांक जे आसा पिशी करपाचे काम जे चल्लां गोंयान, हे म्हाका दिसता खंय तरी बंद जावपाक जाय. यूथ जे आसा आयज फक्त युथांक यूज करप, लास्ट मोमेंटाक नवे भुरगे हाडून जे आसा तिकेटी मेळटल्यो. यूथ जे आसा आयज जे आसा काँग्रेसीन हांकां फक्त यूज करपाचे काम, नवे सारके तुमकां सांगता चलपाक जायना, हांकां फक्त हाडून ते फाटल्यान ते हे टेकोवन असले मनीस हाडून हांकां तिकेट दिवपाचे काम हे जातले लास्टाक. जे पार्टीन केन्ना काम करूं ना, जेन्ना पार्टीचे केन्ना फॉर्म भरूं ना, असले बसून पार्टीक तिकेट दिवपाचे काम जे आसा काँग्रेसीचे लोक करतले. हांकां कोणाचेच पळोवन गेल ना, हे फक्त आपूण मुख्यमंत्री कसो जातलो काय म्हणून. आनी ती स्वप्न जी आसा मुंगेरी लाल के हसीन सपने जो हांचो ओपोजिशन लिडर पळोवपाक लागला, हसीन सपने जे आसा हे सपनेच उरतले. कित्याक हांची मदीं क्लियरिटी ना, स्टेटमेंट दोगांचे वेगळे वेगळे स्टेटमेंट, आनी ताका लागून सांगता हे कितें सांगला म्हाका दिसना की हे सत्य जातले म्हणून.